इफेक्ट स्टॉल घातला, सगळे असे स्टॉल घातला कलाकृती स्टॉल घालून हांगा सजयला. त्या कोंब्यांक पेंट मारूंक ना, कोंब्यांक पेंट मारूंक ना, पण त्याच्या दोन्ही सायडी हे दवरला तुम्ही पाहिला ना. हो इफीचो हे आसा इंटरनॅशनल शो चल्लेले आसा. आमी आज 56 फेस्टिवल हो आमचो घेवन फेस्टिवलाचे हेका इफी हांगा येयल्ले आसा आनी आमी हांगासर जायते चवकशी केली. हांगा न्ही डबल गेम करता जे सावत्रा भशेन हे केले. MLA वांगडा 4 रिपोर्टर ताका बिंदास वचोंक दिता, दुसरे आनी कोण आसा तेंचे रिपोर्टर आहा तांकां वचोंक दिता. थंय म्हणजे सावत्र भशेन हे करून लोकांक त्रास करता. हांगा सेक्युरिटी जे भुरगे आसा त्या भितर भुरग्यांक जेवण ना, उदक ना, पाणी ना, तेंच्यांनी फक्त देखरेख करपाचे, तांकां जाय तशें उलोवपाचे. हो कोंबो दाखयताय, हे कोंब्यांक पळय, एका कोंब्यान कित्याक पेंट मारूंक ना, ह्या कोंब्यान इफीक तेज्या कुशीक तुमी 2 हे दवरले 56 व्हडले लावन बोर्ड केलो. त्या कोंब्यान तुमचें कितें वायट जालां म्हणून त्या कोंब्यान तुमी पेंट मारूंक ना. कितें वैरी आसलेलो तुमचो, कोणे घेतला म्हणून तो हे मनोहर पर्रीकारान बसयला म्हणून ताका पेंट मारूंक ना, तो काँग्रेसीन बसयलो म्हणून. कित्याक असली सावत्रपणां तुमी बरें करता. तुमी येदो व्हडलो इव्हेंट करता, कितें दाखोवंक सोदता. अजून तुमी पळयताय पणजे शहरान अर्दे पेंट आसा आनी अर्दे प्रॉब्लेम ना. खरें जमल्यार जेन्ना पयले फावटी मनोहर पर्रीकारान हो पळय इफीचो हे घातलेलो तेन्ना तुमकां सांगता जळा मळा स्क्रिनी दवरली, भितर कितें चलता तें सगळें दाखयताले. अशें करून ट्युरिस्ट पळोवपाक जाता. ट्युरिस्टांक खंय भितर इफीचें कितें चल्लां तें पळयता. तुमी सगळ्यांक मंगळसूत्र दिवंक ना, थोड्याच लोकांक तुमी मंगळसूत्र दिला गळ्यान घालपाक आनी बाकीच्यांक तुमी मंगळसूत्र दिवंक ना. म्हणून लोकांनी तें पळोवपाक जाल्यार खंय खंय जळा मळा स्क्रीन घालपाची गरज. मनोहर पर्रीकारान हे सगळी वेवस्था केली आनी रायटींग हे ते सगळे तेणे वेवस्था केली. तुम्ही फक्त आजयेचो फोटो घेवपाक लागून हे सगळे नाटक चल्लां अशें दिश्टी पडटा. आज पळयलें तुमी पणजेन अर्दे काम जाल्लें आहा, अर्दे काम जावंक ना. तुमी हेजेरूच पळयता, तुमी कोंब्या खंय फुडें धंगधग केला आनी हांगा कोंबो आहा तो काळ्या हितून आहा. कोंब्यांक पेंटूच मारूंक ना आनी खंय खंय लायटी घालूंक ना, पेंट सारकें मारूंक ना, कांय कमीक ना. पण बिलां मात्र इतली लांब येतली. हो आजयेचो फोटो खावपाचो आनी हे सगळी नाशाडी करपाची, बिलां दाखोवन हे सगळे नाटक आपल्याक झेप मारपाक तांकां सगळ्यांक घेवन हेच हे करता. रिपोर्टरांक सुद्दां थोडे रिपोर्टर आहा तांकां भितर खंय वचोंक दिना. तांचे कोण आसा पळय न्हू तांकां अरे लोकांक न्यूज पावानी मरे गांवांनी खंय खंय स्क्रिनी बिली घाल मरे. ते बस स्टँडार घाल, ते मिरामार घाल आनी खंय घाल. ते जेन्ना मनोहर पर्रीकारान केले त्या भशेन कर मरे. ते करपाक जायना आनी हे सगळे पाड घालून दवरता आपल्या स्वार्थाक लागून. हो इफी करता आनी कांय ना, झेत मारपाक. बिलां मात्र येतली येतली. पचना ते पयशे खाता पळय न्हू तांकां पचना अशे पयशे. आतां आमी ते विचारले कोणाक तरी ते सांगतात ना आमकां जेवण येयना, आमकां धड हांगा उबें उदक रावता आनी दीसभर त्या भुरग्यांनी थंय उबें रावपाचें. ते सायडीन हे स्टॉल दाखयले, हे स्टॉल घातले हांगासर थोडे, हेवटेन थोडे स्टॉल घातलो आनी हे झेप मारता. म्हणजे लोकांची वेवस्था असली स्टॉल घालून दाखयतात तुमी झेप. तुमी स्टॉल घालून बेश्टे झेप दाखयता आनी ह्या कोंब्यांक हांगा रंगोवंक ना. कितें दाखोवंक सोदतात तुमी. म्हणजे तुमच्या मनान खंय तरी काळें आसा, खंय तरी तुमकां लोकांचें बरेपण पळोवपाक जायना म्हणून हो सगळो गेम करता. आनी 5-6 दीस उरल्या त्या म्हणसर अर्दे अदीक काबार ट्युरिस्ट अशे येतले असले. तशें जर स्क्रीन बीन खंय घातलेले जाल्यार ट्युरिस्टांक इंटरेस्ट ना, लोकांक इंटरेस्ट ना. फक्त मिनिस्टरांक इंटरेस्ट आनी तेंचे पळय चमचे आहा तांकां इंटरेस्ट आहा आनी तेच हांगा दिसता. म्हणून सावत्र आवयचो व्यवस्थीत रोल ह्या गव्हर्मेंटान निभयला. आतांच आमी थंयसर अशें आयकलें की रिपोर्टर आसा तांकां सकयल देंवयता
आणि मिनिस्टराचे फोटोग्राफी पळय आसा तांकां बेगीन बेगीन वयर काडटात म्हणजे कितें रिपोर्टरांक इज्जत दिवप ना रिपोर्टर खंय तरी ते फोटो काडटाले कितें करताले असले म्हणून हे आपल्याच एमएलएचे फोटो काडटात मिनिस्टराचे फोटो काडटात आणि आपल्या हेजेर घालपाक फेसबुकार आनी झेत मारपाक आनी काय ना आनी जर ते रिपोर्टरान काडले जाल्यार सगळ्याचे हेजेर वयतले पण पळयले हांगा ढोबळेपणा चल्ला सावत्र आवयचे रोल करता ते मिनिस्टराचे 4-4-5-5 फोटोग्राफर खंय येतात कित्याक जे फाल्यां इलेक्शनाक दाखोवपाक की आमी इफी केले आमी हे केले आमी ते केले अशें म्हणून हे सगळे नाटक चल्ला आणि रिपोर्टरा मदीं सुद्दां रिपोर्टरा मदीं सुद्दां सगळे नाटक चल्लेले अशें दिसून येता गव्हर्मेंटाचे मंगळसूत्र जोपर्यंत गळ्यान घालिना भितर एंट्री ना आणि दुसरी थोडे मिनिस्टराचे मंगळसूत्र घातलेले रिपोर्टर थोडे असे प्रायवेट आहा टिकली लावन भितर वचपाक मेळना मंगळसूत्र गळ्यान आसा का ना ते पळोवनूच हांगा व्हेरीफाय करूनूच खंयचो रिपोर्टर कितें रिपोर्टर हेजे सगळे चौकशी जाता आनी मागीरच त्या मंगळसूत्राच्या हितूनच भितर वयले थोडी गोदी मिडिया पळय आहा ते चुगळी बिगळी करता आनी थोड्यांक त्रासूय करता मंगळसूत्र ना जाल्यार भोंवपाक ते मेळना ते तुमकां आमी सांगलां हांगा एक खरें म्हणल्यार स्क्रीन घालपाचे लोकांक पिक्चरां पळोवंक हांगा सायडीन उबे रावन पिक्चरां घालपाचें काय ना ते डेकोरेशन केलां बिलां व्हडलीं मारतले आनी काय ना बिलां मारतले व्हडले फक्त देखावे हांगा भितर कितें चल्लां एक स्क्रीन घातलेली लोकांक जर दाखयले टुरिस्ट बिरिस्ट कितें पळोवंक शकताले मनोहर पर्रीकरान कितले बरें केल्ले आतां हे सगळे आज्जेचो बटो करतात